भूमगा भावना बेणीनो हुम्मैनो मरिये के समर्पिलो मरियाल गीत आमी गायता मरियाल नियाल आमी करता आनी ह्या घडये मरियेक आसल्या वर्णना पैकींतले एक वर्णन घेवन मोठ्ठो एक नियाळ आमी करया। आमकां समाधान जाय, आमकां शांती जाय, आमकां थोडे पावटी एक सुरपण जाय, आमकां थोडे पावटी कसलोच आवाज नातिल्ले कडेन बसून खंय तेणें उलोवंक जाय। दोंगराळ प्रदेशांनी गेल्यार गी वा पार्कांत गी खंयच्याय बसल्यार गी आमकां खोशी जाता, आमी थोडो वेळ सारता। उबारायाच्या जाग्यार वेतासतना थंयसर कसलोच भायलो आवाज आसना, प्रशांत वारें, नितळ परिसर आसता आनी त्या उबारायाचेर एका रितीची शांती, समाधान, प्रकृतीची सोभाय आसता। आनी ह्या खातीर उंचायेचो जागो केदाळाय समाधानाचो सोमियाक वा देवाक मेळचेचो असो जागो म्हणल्यार आमी पवित्र पुस्तकांत पळयता। आनी हांगासर हांव ह्या विशयांत मरियेचो नियाळ करता आसतना कित्याक उलयता गे म्हळ्यार हांगा ह्या घडये आमी करचो नियाळ आसा दाड्याच्या बुरजा म्हणल्या ह्या वर्णनाचेर ह्या उल्लेखाचेर। आमी सदांय घरा तेर्स म्हणटा तर सायबिणीची लधेन म्हणटा जाल्यार दाड्याच्या बुरजा म्हणलो शब्द आमकां आत्वो न्हय, आमकां ओळख नासल्लो न्हय, खंडीत जावन सदांचो शब्द तो। तर दाड्याच्या बुरजा म्हळ्यार कितें? दाडो आनी बुरज, दाडे म्हळ्यार कितें? दाडे हस्तीचे न्हय गी, हस्तीचे दांत, हस्तीच्या दांतांचे बुरज एक व्हडलें मंदीर म्हणून आमी चिंतया। पवित्र पुस्तकांत दाड्याच्या बुरजा म्हणलो उल्लेख खंयसरपणी आसा गी? गितांतलें गीत पुस्तक तुमी उक्तें केलें जाल्यार त्या सातव्या अध्यायाच्या पांचव्या वळींत असलो उल्लेख आसा, स्त्रियेचें वर्णन थंयसर आसा आनी हो उल्लेख आसा, तुजी घुमटी हस्ती दांतांच्या बुरुजा सारकी। सोभायाचें वर्णन तें दाड्याचो बुरुज, हस्ती दांतांचो बुरुज म्हळ्यार थंयसर परजळ आसा, थंयसर धवसाण आसा। आनी जेद्वां ही धवसाण, ही परजळ सुर्याच्या वोताक मेळटा थंयसर आसलो तो परजळ तो प्रकाश मागीरय सरता। तर हे धवें हो धवो रंग म्हणटा आसतना थंयसर पवित्रताय आसा, धवो रंग म्हणटा आसतना थंयसर परजळ आसा, धवो रंग म्हणटा आसतना थंयसर पाप खतना, नितळाय आसा, संपूर्णकाय आसा, सोभाय आसा। उंचलें वर्णन थंयसर त्या उतरांनी आसा। आनी मरियेक दाड्याच्या बुरजा म्हणटात कित्या खातीर? ती उंचायेक आसा। आनी जेद्वां तिचे थंय तिच्या मजते थंय आमची पातयेणी सरता, तिच्या जिवितां थंय आमी होंदवून घेता, तिणें तिच्या जिवितांत भोगलेलें सगळें आमी समजून घेवन ताचो नियाळ आमी करता, मरियेचें जिवीत पाप खतनांतलें त्याच प्रमाणें म्हजें जिवीत जावंक आसा म्हणलें जेद्वां आमी समजून घेता, ती प्रशांतता, तें समाधान, तो संतोश आमकांय मेळटा। तर त्या उंचायेक आमचें पयण आमी करूंक आसा, आमच्या जाणवायेचें पयण आमी उंचायेक करूंक आसा। मरी अस्थिदांतांचो बुरुज म्हणजे तिचे थंय उंचली सोबाय आसा, फकत भायली सोबाय न्हय, भायल्या सोबाय प्रास सडीत हांगा आमच्या अत्म्याची सोबाय, अत्मीक सोबाय भोव सड गरजेची। आनी ह्या सोबाये थंय, ह्या जाणवाये थंय आमी मेटां काडची भोव सड गरजेची। दाड्याचें बुरुज वा हस्तीदांतांचें एक मंदीर वा एक बुरुज म्हणटा आसतना आमी चिंतून पळोवचें गरजेचें, एक चिंतून पळया, आमी मोती काडून पळया, तो बुरुज कसो आसूंक बरो, तें मंदीर कसो आसूं, कशें आसूंक बरो। बुरुज म्हणटा आसतना उबार आसता न्ही गी, ल्हान घर न्ही, बगार मस्त उबार आसता। ताचे उंचायेक वचून बसल्ल्या वेळार प्रकृतीची आघातता कितें, देवाच्या रचनेची सोभाय कितें म्हणल्यार आमी समजूंक शकता, देखूंक शकता, तें एक विशिश्ट अत्वेंस बगाप आमकां मेळटा। आमी एखाद वेळार उंचायेक सोडोवंक ना जाल्यार कांय थोडे प्रयत्न करून पळया, आमच्या घराच्या माळयेर सोडोवंक जाय रे, कांय थोडो म्हणजे अनुभव आमी जोडोवंक शकता। आमकां सोलोवंक जाता जाल्यार आमच्या गांठी दुखांनी परत नाच जाल्यार प्रयत्न करून खंयच्या एका पार्काक वचून पळोवया, या खंयच्या एका उंचायेच्या गुड्याक दोंगराक वचून पळोवया। उंचायेच्यो सुवात्यो, दोंगराळ सुवात्यो थंडायेन भरलेले आसात, थंयसर थंडाय आसा। आनी थंडायेचो संदेश कितें म्हळ्यार आमकां थंडाय गरजेची,
मौत तिची थंडाई गरजेची, मौत मौतीन थंडाई गरजेची, आणि शांतपणान ते प्रशांतपणान खंयच्याही समस्या वेशांत जिवितांत आसच्या हरियेका लपड्या वेशांत तुंदऱ्या वेशांत आमी कांय थोडें चिंतून पडिल्ल्या वेळार एक घडीभर मौनपणे बसून नियाळ केल्ल्या वेळार आमकां एका रितीचो परिहार दिसून वेता. धोवे मंदीर धवो बुरुज, हस्तिदांताचो धवो बुरुज, आनी ताचे विरोध कितें आसा? विरोध कितें आसा? धोवे आनी काळें. काळें म्हणटा आसतना कितलें वायट, तें एक पाप कथ कितलें वायट, आनी ह्या दोळ्या बुरुजा थंय कितली पवित्रता आसा म्हणलें आमी समजून घेवया. आनी आमच्या जिवितांत तेंचं समाधान आमच्या काळजाक, आमच्या मनाक, आमच्या अंतस्करणाक ती सोभाय, ती धोवसाण मेळोवन दी म्हणून मागया. मरी जावं आमचे मेल फांगत तिचें थंय पाप कथ नातिल्लें, हर एक तिणें धैरान स्विकार केल्लें. त्या खातीर आमी एक धाड्याचो बुरुज जावया. जशें बुरुजाच्या तुदीर आदल्या काळार राय तांच्या कुटां वचून बसतालें, समाधान घेतालें, तशेंच आमच्या रायाक आमी धाड्याचो हस्तिदांताचो बुरुज जावया. आमचे थंय ती दोवसाण ती नितळाय आसूं दी. सोमी देव आमकां एक धाड्याचो बुरुज, हस्तिदांताचो बुरुज जावन विंचून काडूं दी. ती पवित्रताय आमचे थंय आसूं दी. देव आमचे संगत आसा. मरी आमची मेल फांगत तिची मजत आमचे सवें सदांच आसूं. आमेन.